ज्या लेट इंदिरा गांधीक आख्खे जग एक स्ट्रॉंग लेडी म्हणून वळखता त्या इंदिरा गांधीची उलोवपाक ताजेर उलोवपाक ह्या दिगंबर कामताक सांगपा म्हणल्यार पयले सुवातेर लायकीच ना, कसलीच लायकी ना, एक 5 पैशाची लायकी ना. ज्या काँग्रेस पार्टीन हाका 5 वर्सां एक राजाचो हें दिल्लो, स्थान दिल्लो गोंयच्या सरकारान, त्या काँग्रेस पार्टीचेर तो उलयता म्हणल्यार पयलीं सद्या लॉज सांगपा म्हणल्यार एमर्जन्सी जी जाल्ली ते टायमार कोणे विड्रॉ केली फायनली, काँग्रेसीनच विड्रॉ केली. कित्याक आनी ते जाल्यार 18 म्हयन्या भितर. आज सांगपा म्हणल्यार 2014 ते आज पासून एक अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी चल्ल्या आनी ताजो परिणाम सगळ्यांचेर आसा. सगळ्या भाशेन एमर्जन्सीचो इफेक्ट जाल्लो आसा अनडिक्लेअर्ड आहा ती ह्या बीजेपी सरकारा मार्फत. त्या टायमार कोणाच लोकांचेर इफेक्ट जावना आनी त्या खातीर पयलीं सद्याक काँग्रेसीक इवन एमर्जन्सी घालून एमर्जन्सी लिफ्ट केले उपरांत सुद्दां जेन्ना इलेक्शन जाली तेन्ना काँग्रेसूच सत्तेर आयली. हें ताका खबर नासतलें प्रोबेबली, कित्याक लोकांचेर असर जाल्लो बारीक लोकांचेर, जाल्यार परतून काँग्रेस गव्हर्मेंट येवपाक शकनाशिल्लें, हें ताका खबर ना. सो तांणी सांगपा म्हळ्यार इंदिरा गांधीचेर असले हें दिवप, स्टेटमेंट दिवप हें एकदम रॉंग. आनी तें जाल्यार केन्ना जेन्ना तूं चीफ मिनिस्टर जावन गेलो 5 वर्सां तें जाल्यार तुवें जेन्ना येदो व्हड पोस्ट भोगलो चीफ मिनिस्टराचो आनी तूं एक मंत्री पदा खातीर तूं हें सामकें इतलें सामकें पांय पडल्या भाशेन दाखयता. आनी ही तुका हें सांगपा म्हळ्यार एक पनिशमेंट म्हळ्यार जाता. कित्याक जेन्ना काँग्रेसीन आसतना कोणूच जावं तो काँग्रेसमॅन ताका सदांच काँग्रेस एक आपलें इंडिपेंडंट हें दिता, इंडिपेंडंटली जगपा दिता. आज जे बीजेपीन आसा तांकां तांच्या हायकमांडाक आनी ज्या लिडरांक सेंट्रल लिडरांक प्लीज करपा खातीर इवन जे मनान पटना तें सुद्दां करपा पडटा. पूण जें गोंयचें डिस्ट्रॅक्शन जाता ताजेर एपील घालपाक इवन सुप्रीम कोर्टान वचपा तयारी आसता ह्या बीजेपी सरकाराची. आनी हो सगळो तुका प्रोटेक्शन दिल्लें आसा म्हण वॉशिंग मशिनान बीजेपीच्या, त्या खातीर तुका असली स्टेटमेंट करपा पडटा जी सांगपा म्हळ्यार तुकाच लॉस. कित्याक तूं एक्सपोज जावन वयता, तुजी आखी लायब्ररी आहा, तुजे सगळे स्टेटमेंट टायम टू टायम केल्ले. तूं काँग्रेसी आसतना इंदिरा गांधीचे कितें उलयतालो ते सगळे रिकॉर्ड आहा ऑलरेडी, आनी ताजे उपरांत तूं असले स्टेटमेंट करून तूं तुकाच एक्सपोज करता. मातशें एक इल्लीशी लॉस दवर आनी असली स्टेटमेंट करपाक इन फ्युचर मातशें बंद केल्यार तुकाच फायदो जाता.